राजेश बाब, फाटल्या दिसांनी सेव ओल्ड गोवा एक्शन कमिटीन एक प्रेस घेतली आझाद मैदानाचेर आनी तेणी म्हणलें की तुवें एक व्हिडिओ काडलो म्हणून की जे पळय पुलीस स्टेशन येतलें ओल्ड गोवा पुलीस स्टेशन तें ग्राउंड+3 येतलें म्हणून आनी तेच्या बाबतींत तेणी म्हणलें की तें इतलें व्हडलें पुलीस स्टेशन तिंगा जावचें न्हू, जाता जाल्यार तिंगा फकत रेनोवेट करचें, तें वाडोवचें ना म्हणून. तर तुमचें हेजेर कितें आहा रिएक्शन? बाबा रे पळय, हांवें जो व्हिडिओ ग्राउंड+3 म्हटला न्हू तो मातसो म्हाका परत तेंच्यांनी हाडून दाखोवचो. आनी हे ते सेव ओल्ड गोवा म्हणटा ती 4-5 बडकां पळय आसा तांकां ओल्ड गोवाचें आमच्या गोंयच्या साहेबा कडेन कितें बरें जाल्लें नाका. आतां ती जर जबाबदारी घेता ती खंयच्या फ्लोराचेर रावता, ती खंयच्या फ्लोरार रावता, कितले व्हडले बिल्डिंगान रावता. आमी ते ग्राउंड+1 ग्राउंडार पार्किंग आसतलें, फर्स्ट फ्लोराचेर पुलीस स्टेशन. आतां हे ते व्हडले आमच्या गोंयच्या साहेबा कडेन दिसाक 15 ते 20 हजार लोक येता. म्हणजे इतलेंच तांकां सांगपाक तुमच्या माध्यमांतल्यान येयल्लें नाका, हें नाका, तें नाका, तें नाका, म्हणजे पुलीस स्टेशन आमकां नाका. ती म्हणटा खंय रिबांदर घाल. रिबांदर सावन आमच्या गोंयच्या साहेबा कडेन हांगा जर कितें इन्सिडेंट जर घडलो जाल्यार ती रिस्पॉन्सिबिलिटी घेता. तो रिबांदरचेर पुलीस स्टेशन पान म्हणटा जाल्यार थंयसरल्यान हांगा येवपाक कितलो टायम लागतलो. एक जस्ट तुमकां तुमच्या माध्यमांतल्यान, कारण हो व्हिडिओ तांकां पावतलो कळ्ळें तुका न्हू. म्हणजे हांव कितें म्हणटा, रिबांदरच्यान जर गोंयच्या साहेबा कडेन हांगा कितें जर एक इन्सिडेंट घडलो जाल्यार म्हाका एक सांगा, तो कितले टायमान पुलीस पावतले हांगा. आनी आरे हांगा आसलेलें पुलीस स्टेशन, त्याच पुलीस स्टेशनाचेर ते गोठो कसो आसा, ताडपत्री घालता, बंद करता, ते गळटा, ते जर आमी जर बांदून घेतलें ग्राउंड+1 जाल्यार हांकां खंय दुखलें. ही खंयच्या फ्लोराचेर रावता, खंयच्या बिल्डिंगांनी कितली टच रावता ती पयलीं पळोवपाक. पळय ही 2-4 बडकां आनी ते बी आसा पळय थोडे, ते आमच्या मतदारसंघाचेय ना. हे आमकां कांय पडलें ना. पुलीस स्टेशन तर येतलें म्हणजे येतलें. आमी कोणाचें वायट करना, आमी बरें, कारण हांगा दिसाक 15-20 हजार लोक येता. खंय कितें घडचें न्हू म्हणून पुलीस स्टेशन सारकें कंपल्सरी आहा. आमी आमच्या मुख्यमंत्र्याक सातत्याने फॉलो करून फॉलोअप करून आतां ते पुलीस स्टेशन आमी शिफ्ट करून आतां बांदतले. पण ते ग्राउंड+1 आनी ती म्हणटा ग्राउंड+3 जाल्यार तो व्हिडिओ हाड, हांव पळयतां. हांवें अशें केन्ना स्टेटमेंट दिलें ना की ग्राउंड+3 बांदतलो म्हणून. आमी ग्राउंड+3 हांगा बांदपाक परमिशनूच दिना. सो ती युनेस्को आनी हे बाकीचे म्हणटा आमी सगळें मान, जे कितें नाका आमी लोकां फाटल्यान आसा, नाका तें आमी करना. पूण पुलीस स्टेशन जे गरजेचें आसा, हे गोंयच्या साहेबा कडेन दिसाक 20-20 हजार लोक हांगा पांयां पडोंक येतात दर्शन घेवन. आनी हांगा जर कितें इन्सिडेंट घडलो जाल्यार कितें करपाचें आमी. हेंकां न्हू केन्ना गोंयच्या साहेबा कडेन हांगा खंय लागीं बरें जाल्लें नाका. ही 4 बडकां पळय आहा न्हू, ह्या बडकांक हे ना जाणटी, तांकां नॉलेज ना, कांय ना. वचोन तो स्ट्रायक करप, वचोन आनी कितें करप, इतलेंच तेंचें मनाक. पूण पुलीस स्टेशन थंय येतलें ते येतलेंच. ग्राउंड+1 ग्राउंड+3 येवचें ना, कारण तें सामकें व्हेरी इम्पॉर्टंट आहा आमकां. कारण हांगा जर कितें जालें जाल्यार आमी खंय धांवतले. हें पुलीस स्टेशन येतलें, ती कितें सांगता पळय तितून हांव मानपाक तयार ना. आनी ते ग्राउंड+3 जर हांवें जर म्हटला तर म्हाका व्हिडिओ तेंच्यांनी हाडून जर दिवचो. आनीक एक दुसरो तेणी उल्लेख केलो की MLA मेवना ऑफिसान जायते फावटी गेली म्हणटा ती तुका मेवपाक, ते रिगार्डींग क्लॅरिफिकेशन घेवपाक तूं मेवना म्हणटा. अशें कितें आहा की तूं लोकांक मेवना ऑफिसान? हांव असो एकूच MLA आसतलो, हांव दुसऱ्याचें उलयना. म्हाज्या मतदारसंघान हांव MLA म्हणटकच हांव सकाळीं पळय बसतां तो रातचे 11 पर्यंत म्हाज्या ऑफिसान आसता. आतां केन्नाय जर कसलें जर काम मुख्यमंत्र्या कडेन कसली फायल घेवन गेलो जावं दुसऱ्या मंत्र्या कडेन, तेन्ना हांव मेळना जालो. पूण तेंचे कडेन हांवें कितले फावटी मिटींग घेतल्या, म्हाज्या ऑफिसान येता ती आनी मेळना म्हणजे केन्ना तर. तूं मेवला ह्या पयलीं? आतां संडे सुद्दां मेळना, कितलेच फावटी मेळ्ळा. म्हाका सुद्दां तेंच्यांनी मास्टर प्लॅन दी, हे दी, हांव मुख्यमंत्र्या कडल्यान चर्चा करून तांकां व्हरून बसोवपाची आमची तयारी आहा. आनी तांकां आनी सांगलेलें मेळना म्हणजे कितें. तेचे फोटो म्हाजे कडेन हांव जाल्यार तुका आतांच दाखयता. जे ते म्हाका एक दिता पळय ते फोटो म्हाजे कडेन आसा. आमी सदांच मेळटा. आज संडे, आतां संडे सुद्दां जावन हांव म्हाज्या ऑफिसान बसतलो. थोडी गोश्टी केन्नाय आमी खंय आवट ऑफ आसा जाल्यार 1-2 दीस 3 दीस केन्ना मेळना. पण हांव सदांच एवेलेबल लोकांक लागून आसा. आनी कंटिन्युअसली म्हाजे मनीस जे आसा, म्हाजी टीम आहा 30 जाणांची, ते खंय नाल्यार खंय जर कितेंय जर चुकोन इन्सिडेंट घडलो जाल्यार म्हाज्या पयलीं ते सुद्दां वचून पावता आनी म्हाका रोखडें इन्फॉर्मेशन दिता. पण हांव म्हाज्या ऑफिसान सदांच आसता. ती खंयच्या टायमार येता म्हाका खबर ना. सकाळीं 7 बितांक येता जाल्यार आय डोंट नो. पण हांव थंय बसतां सारको 9 ते रातचे 11 पर्यंत हांव थंय बसतां. थँक्यू.